बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. जेजू तुवें प्राण केलोय तेन्ना जिविताची झर वतांनी वळोन भरली आनी अख्ख्या संवसारार काकुळटीचो सागर उक्तो जालो. हे अटकूंक नजो जाल्ले काकुळटी आनी जिविताचे झरी अख्ख्या संवसाराक तुजे वेंगेंत घे आनी तुकाच आमचेर वत. आमकां काकुळटीची झर जावन जेजूच्या काळजांतान वोवरच्या रक्ता आनी उदका हांव तुजे भरवसतां. आमचे बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सगळ्या जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यां बक्षितां तशें आमचीं पातकां भोगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडून दिवंक नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बरयले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळाच्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरे देवाच्या माये आमी पापियांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. एकाच देवाक सत म्हणटा, सर पदवेदार बाप तो, सर्गान पृथ्वीचो, दिसत्या आनी ना दिसत्या सर वस्तूंचो रचणार आनी एका समयाक जेजू क्रिस्ताक सत म्हणटा. देवाचो एकलोच पूत तो, सळकारा पुर्वी बापातान जल्मला. देवातावन देव, उजवाडातावन उजवाड, खऱ्या देवातावन उजबल्लो खरो देव. तो देवातावन जल्मला, ताका रोसूंक ना. बापाच्या सैंबाचो ताचे वरवीं सर वस्तू केल्यात. आमा मनशा पासत आनी आमचे सर्वणे पासत सद्गारतान तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ओंकार मरयेचे उदारी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे पासत पोंस पिलेता काल ताका कुटसार मारलो. ताणें कश्ट मरण सोंसले आनी ताका आनीक पिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुन्हा जिवन जालो, सर्गार चडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. जिव्यांची आनी मेल्ल्याची मुनसिबी करूंक वैभवान तो परतून येतालो आनी ताचे राजवटीक शेवट आसचो ना. आनी पवित्र आत्म्याक सत म्हणटा, ईश्वर आनी जीव जाता तो, बाप आनी पुता तो मृत जाला. बापा आनी पुता बराबर ताकाय समसारको नमस्कार आनी महिमा फावो. प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो. एकच पवित्र कातोलीक आनी धर्मदुतां वरवीं स्थापिल्ले देव सभेक सत म्हणटा. पातकाच्या भक्षण्या खातीर एक बावटीत आसा म्हूण मानता आनी मेल्ल्यांच्या पुन्हा जिवनपणाक अशें ससणेच्या जिविताक विश्वासून रावता. आमेन. ससण्याचे बापा, हांव तुका भेटयतां तुज्या ती मोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत तत्पण घेयपण आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या बारीकपणा पासत जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. ससण्याचे बापा, हांव तुका भेटयतां तुज्या ती मोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या आनी सरुंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत अत्प आनी देयपण आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या बारीकपणा पासत जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात
आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या तिमोबाच्या पुताची आमच्या सोम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत अतपण देयपण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या परिपणा पासून जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. ससनाचे बापा हांव तुका भेटयता तुज्या तिमोबाच्या पुताची आमच्या सोम्यास आणि सडवंदा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत अतपण देयपण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या परिपणा पासून जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या तिमोबाच्या पुताची आमच्या सोम्या आणि सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत अतपण देयपण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या परिपणा पासून जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. काकुळतीच्या होगलापाची लादीन देवाचो मोगूस फूल काकुळती सुताचें फळ दुबावी आत्मो काकुळतीची लदीन म्हणून विश्वास जोडून घेऊन दी.
दैविक काकुळती बापाच्या काळजातावन घसकतीत वळच्या हांव तुजेर बरोबर आसता. दैविक काकुळती देवाच्या संपूर्णपणा हांव तुजेर बरोबर आसता. दैविक काकुळती आटोपंक नजो जाल्ल्या मिस्तेरा हांव तुजेर बरोबर आसता. दैविक काकुळती त्रिएक देवातान उमळटल्या जरी हांव तुजेर पातयेता. दैविक काकुळती मनशाच्या वा देवदूताच्या समजणेक विकवोवच्या हांव तुजेर पातयेता. दैविक काकुळती जाचे तावन जीव आनी संतोष उमळच्या हांव तुजेर पातयेता. दैविक काकुळती सर्गा प्रास बऱ्या हांव तुजेर बरोबर आसता. दैविक काकुळती खुना आनी अजपां करतल्या हांव तुजेर बरोबर आसता. दैविक काकुळती अख्खे विश्व आटापच्या हांव तुजेर बरोबर आसता. दैविक काकुळती शब्दारुपाचेर मनेस जावन संवसारी देवल्ल्या हांव तुजेर बरोबर आसता. दैविक काकुळती जेजूच्या काळजाच्या उक्त्या घायांतल्यान वळोवन आयिल्ल्या हांव तुजेर बरोबर आसता. दैविक काकुळती आमच्या पातकां खातीर जेजूच्या काळजांत उमळोन आसच्या हांव तुजेर बरोबर आसता. दैविक काकुळती पवित्र येवकारिस्तांत गुंड भरोन आसच्या हांव तुजेर बरोबर आसता. दैविक काकुळती पवित्र सभा घडलेल्यान आटापलेली हांव तुजेर बरोबर आसता. दैविक काकुळती पवित्र स्नानाच्या संवसारांत दिसच्या हांव तुजेर बरोबर आसता. दैविक काकुळती जेजूच्या कृपेन पवित्रपण धाबोवच्या हांव तुजेर बरोबर आसता. दैविक काकुळती जीणभर आमचे सवे आसच्या हांव तुजेर बरोबर आसता. दैविक काकुळती मरणा वेळी आमकां पटलून धरच्या हांव तुजेर बरोबर आसता. दैविक काकुळती आमकां आमर जिवीत दितल्या हांव तुजेर बरोबर आसता. दैविक काकुळती आमच्या जिणयेच्या हर एका घडयेक मेलच्या हांव तुजेर बरोबर आसता. दैविक काकुळती आमकां येमकोणांतले राखतल्या हांव तुजेर बरोबर आसता. दैविक काकुळती धरून पातक्यांक मोवळोवच्या हांव तुजेर बरोबर आसता. दैविक काकुळती आंजक आनी संता भक्तांक विस्मीत करतल्या हांव तुजेर बरोबर आसता. दैविक काकुळती देवाच्यान आटोपूंक जायनासलेल्या घुटा हांव तुजेर बरोबर आसता. दैविक काकुळती आमच्या किरकोळायेंतले आमकां उंच काडच्या हांव तुजेर बरोबर आसता. दैविक काकुळती संतोशाच्या आनी उल्हासाच्या आरंभा हांव तुजेर बरोबर आसता. दैविक काकुळती आमकां कांयच नासलेल्यांतले अस्तित्वाक हाडटाना दाखयल्या हांव तुजेर बरोबर आसता. दैविक काकुळती देवाच्या सर कामांनी दिसून येवच्या हांव तुजेर बरोबर आसता. दैविक काकुळती देवाच्या कामाच्या पुरावा हांव तुजेर बरोबर आसता. दैविक काकुळती जायते आमी सर बुडोवन आसाव हांव तुजेर बरोबर आसता. दैविक काकुळती कणकी भरीत काळजाचे सवकासाये हांव तुजेर बरोबर आसता. दैविक काकुळती निराश भोगच्या आत्म्याच्या एकाच भरवशा हांव तुजेर बरोबर आसता. दैविक काकुळती भिया मध्ये शांती समाधान दिवच्या काळजाच्या बुजावणे हांव तुजेर बरोबर आसता. दैविक काकुळती भगवंत आत्म्याक उल्हासान भरतल्या हांव तुजेर बरोबर आसता. दैविक काकुळती भरवसोत ना म्हण आसा कंडल्यारी भरवसो उपजायतल्या हांव तुजेर बरोबर आसता. ससण्याच्या बापा अपारिमित काकुळतीन आनी संपन्नातलेली दयेची वेसकयेन भरलेल्या आमचे दयेची दीस घाल. तुजी काकुळत आमच्या मध्ये वाडूं आकांताचे घडये दैरसानी नाशे निराशी जायनासे मोग आनी काकुळतीसो जावन नासल्या तुज्या पवित्र बसवण्याची गुणवत्तान विश्वासान आमी आमकांच समर्पिता. आज 6:30 आज सर साद्या आनी भोळ्या आत्म्याक आनी भुरग्यांच्या आत्म्याक म्हज्या काकुळतींत गुरया. हे आत्मे म्हज्या काळजाक चड लागशिल्ल्यान सरी करियेत कसले जावन आसात. म्हज्या कोडू पाशावांच्या वळवळ्या वेळार हेच आत्मे म्हाका बळ दिताले. संवसारांत म्हज्या आल्तरी भोंवती राखवण करची आंज ते म्हाका दिसतात. हांचेर म्हज्या काकुळतीचो शिवरस हांव ओडटलों. कालते आत्मे मात्र म्हजी कृपा स्विकार करूंक शकतले. म्हज्या पातयांनींत हांव तांकां शाबीत दवरतलो. भोव काकुळदारा जेजू तुवें सांबाळाय. शिका म्हजे तावन कित्याक हांव भोळो आनी कालता काळजाचो.
तुझ्या त्या भोव दयाळ काळजांत सर भोळ्या आणि कलत्या तशें ल्हान भुरग्यांच्या आत्म्याक घे. हे आत्मे सगळो सर्ग आनंदान भरतात आणि सर्गींच्या बापाचे प्रत्येक मोगाचे ते जावन आसात. ते देवाच्या सिंहासना मुखार परमळीक फुलासो तुरो, तांच्या सुवासांत देवच आनंद भोगता. हे जेजू, ह्या आत्म्याक तुजें भोव दयाळ काळीज शाश्वीत आसरो जावन आसा आनी ते कळनातले मोगाचें आनी काकुदीचें गीत गायतात. ससनाच्या बापा, भोळ्या आनी खलत्या काळजाच्या ल्हाना भुरग्यांच्या आत्म्याचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. ते जेजूच्या भोव दयाळ काळजांत आसरो घेवन आसात. तुज्या पुताचे लक्षिल्ले प्रतिरूप ते, तांचो सुवाद भुंय तावन उठोन तुज्या सिंहासना थंय येता. काकुळतीच्या आनी सर बणेपणाच्या बापा, ह्या आत्म्याचो तुका आसच्या मोगा पास आनी तांचे तावन तुका जावच्या संतोशा पासत हांव तुजे लागीं परात्ता. सगळ्या संवसाराचेर तुजे आशिर्वाद घाल. अशें सर आत्मे सांगाता मेळोन तुजी काकुळतीची स्तुती गावच्याक ससनाच्या ससनाक. आमेन. आज 6वो दीस.